आतां हें चालू आसा आनी हाज्या अंडर म्हणजे फक्त गव्हर्मेंट मशिनरी न्ही तर प्रायवेट प्रॅक्टिशनर्स कॉलेजीस सगळ्यांक इनवॉल्व करून म्हणजे हो एक व्हडलो मुवमेंट कसो करून प्रत्येक गोंयकारा पर्यंत हाचो फायदो पावचो हे हो एक हे पयले उद्देश. दुसरें म्हणजे हे इंट्रोडक्शन म्हणजे हाज्या फुडें लोकांनी जाणून घेवन आपली हेल्थ कशी सांबाळपाची जेणे करून आपले बरें ना जावपाचें प्रमाण कमी करपाचें आनी जाका लागून ह्या गोंय राज्याची जी हें आसा हेल्थ सिस्टम आसा ताचेर प्रेशर कमी जावचें आनी जनरली हे हॅपिनेस इंडेक्स आनी हेल्थ इंडेक्स गोंय राज्याचो वाडचो ही एक ब्रॉड विजन घेवन हो प्रोग्राम सुरू जाल्लो आसा. सो ह्या प्रोग्रामा अंडर आतां आमचे फातोर्डेचे माजी आमदार श्री दामोदर नायक आनी जे आतां BJPचे प्रेसिडेंट आसा तांणी इनिशिएटीव घेवन की हांगा सुद्दां एक हांगच्या लोकांकूय ताचो फायदो जावचो तांच्या लिडरशिपा अंडर आज हो कॅम्प म्हणून आयिल्लो आसा. हांगा उपस्थित सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी एक विनंती करता की ही मॅसेज जी आसा ती हेल्थ इज नॉट अ वन टायम थिंग म्हणजे आज कॅम्प जालो आनी ते हेल्था कडेन लक्ष दिलें तशें न्ही. हेल्थ इज समथींग दॅट प्रत्येकान 24/7 हाचो विचार करपाक जाय आनी दुसरें सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे हेल्थ आउटसोर्स जायना. ही हेल्थ म्हजी हेल्थ दोतोर सांबाळटलो अशें नासता. आपली हेल्थाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आपणें घेवप आसता आनी मागीर खंय तरी कितें हें जालें कमी पडलें जाल्यार दोतोर इज लायक अ गायड नॉट द पर्सन रिस्पॉन्सिबल फॉर युअर ओन हेल्थ. सो ही मॅसेज प्रत्येकान समजून एकामेका कडेन शेअर करून ही मॅसेज फुडें वचपाक जाय की जो वेळ पर्यंत आमी प्रत्येक जाण आपल्या हेल्थाची काळजी घेना तो वेळ पर्यंत आमचें कुटुंब मागीर आमची सोसायटी आनी आमचें राज्य हें हेल्दी जावचें ना. आनी स्वामी विवेकानंदान म्हणत अशें की जो वेळ पर्यंत आपले फिजिकल हेल्थ सारकें आसना तो वेळ पर्यंत आपलें मेंटल स्पिरिच्युअल हेल्थ सारकें उरना. सो फिजिकल हेल्थांतल्यान फुडल्या सगळ्या उदरगतीची सुरवात जाता. सो आयच्यान आमी सगळ्यांनी असो एक हें करुया की आमी प्रायोरिटायज करतले आपली हेल्थ म्हणजे फक्त बरें ना जाता तेन्ना न्ही पण बरें जावचें न्ही अशेंच आमी सगळे स्टेप्स आयुर्वेदा हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो नवो कन्सेप्ट डॉक्टर नरेंद्र मोदी जेन्ना प्रधानमंत्री जाले तेन्नाच्यान ताणें एक स्टार्ट केली इंडियन सायन्स ऑफ मेडिसीन म्हणजे हिंदुस्थानाची जी एक पारंपारीक मेडिसीन आसा तातूंत भितर आयुर्वेदा हें प्रामुख्यान हाचो प्रसार देशभर जावचो आनी जगभर जगांतले लोक हांगा येतात. इफ केरला इज ब्रँडेड टुडे in health sector, it is branded because of Ayurveda. World population comes to Kerala. Kerala is only selling Ayurveda. आणि कांयच ना. शेकड्यांनी तांचे रिसॉर्ट्स जाल्या, शेकड्यांनी तांचे कॅम्प जातात, शेकड्यांनी सब फक्त आयुर्वेदा फर्स्ट क्लास आयुर्वेदा. तसो कन्सेप्ट आतां हळू मोठ्या प्रमाणाचेर वाडत जाला. म्हाका संदी मेळ्ळी चिदानंद सरस्वतीच्या आश्रमांत वचपाची हांव रावपाक गेलो ना हांव विजीट करपाक गेलो. ताजे थंय कितलेशे फॉरेनर्स दे आर टेकिंग लीज ऑफ आयुर्वेद म्हणजे अशे वेगळे वेगळे कडेन जर आमी खंय पावले तर थंय आमकां फॉरेनर्स जर दिसतले इंडियन लोक म्हणजे फॉरेनर्सांक आयुर्वेदाचें म्हत्व कळ्ळां. आमच्या लोकांक आयुर्वेदाक सवय जाला आयुर्वेदाचें म्हत्व आमच्या लोकांक कळना हें आमचें दुर्दैव. आनी ताचे खातीर ताणें एक कॅम्पेन स्टार्ट केली ऑल ओवर इंडिया आनी ताच्याच पावलाचेर पावल दवरून डॉक्टर प्रमोद सावंत हिमसेल्फ इज अ डॉक्टर ताणें गोंयांत मोठ्या प्रमाणाचेर हें लागू करपाचें ठरयलें आनी ताका लागून वेगळे वेगळे कडेन कॅम्प इनफॅक्ट काही दिसा बेगीन ताणें स्टेटमेंट केलो की एनीबडी कॅन गो टू आयुर्वेदीक डॉक्टर एंड गेट दीस एंटायर ट्रिटमेंट विदाउट एनी कॉस्ट म्हणजे एवरीथींग गव्हर्मेंट हॅज एंटर्ड इनटू सम अंडरस्टँडींग वीथ आयुर्वेदा डॉक्टर कोणाय वचून आपलें आयुर्वेदीक चॅकअप करून घेवपाक जाय. अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आज लॉन्च जाल्ल्यो आसा. हो कॅम्प आज फातोर्ड्याक घडोवन हाडला फातोर्डेकार खातीर गौरव देसाय टीम आसा आनी ते हांव अभिनंदन करता की दे आर पार्टिसिपेटींग इन दीस कॅम्प. आनी खुबश्यो क्रॉनीक डिसिजीज आसतात ह्यो फक्त आयुर्वेदानच सोलो जावपाक शकता. हांव मदीं रविशंकराच्या आश्रमांत गेलो ताणें म्हाका इन्वायट केला की 8 दिसा येवन राव बारीक कितें आसलें आपूण ना करून जालें जाल्यार म्हाका आपल्याले चीफ हाडून हाडून फूल सारकें तागेले वयल्यान जोड आसा ताजो कॅम्प आसा आश्रमा भितर एक हें दवर आयुर्वेदाचें थंय गर्दी जाली पॅक आसा म्हणजे बरे बरे क्वॉलिटीचे रूम्स ताणें केल्या हॉस्टेल्स केल्या सगळें केलां पूण जागो बुकींग करची पडटा अशी परिस्थिती. स्लोली लोकां भितर जागृताय जावपाक लागल्या
तेन्ना आमकां सायड इफेक्ट जायना घरगुती वखद ते कसाय घेवप कितें आनी कितें कोडो घेवप आनी कितें घेवप असले हाजो परिणाम आज सगळे कडेन जावपाक लागला हांव तुमचें अभिनंदन करता तुमी सगळे आज ह्या कॅम्पाक पार्टिसिपेट जावपा खातीर आयले म्हणून आनी बाब दामू नायक आनी ताजी सगळी टीम फाटलो तांचें अभिनंदन करता तांणी एक लोकांक एक बरी संदी घडोवन दिली आयुर्वेदा कॅम्पाक पार्टिसिपेट ह्या कॅम्पाक म्हज्या शुभेच्छा दिता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.